हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव बरें. आनी हांव आयज न्हू तुमकां बटर चिकन करपा दाखयता. हांव कितें करून करता तें. ओके, हांवें तेजे पासत न्ही फ्रेश कोंब घेयल्या आनी ते अशें करून कातून घेयल्या, अशें करून पीस मारून घेयल्याय. ओके, आतां हांव न्ही तेका मॅरिनेट करता मातशें. तें हांव मीठ लायता. मीठ घेयलां, तें मीठ लायता आनी लिंबू रोस घेयला, एक लिंब्या रोस. तुमगे कोंबी आहा ते परमंटून घेवपाचो आनी आलं लसणा पेस्ट लायता. हाफ टी स्पून हांवें आलं लसणा पेस्ट घेयला. हाफ टी स्पून हांवें ते काश्मीरी चिली पावडर घेयला आनी थोडोसो न्ही हळदी पीठ घेयला. ओके, आतां हांव न्ही तें मिक्स कोता. मिक्स करून हांव तें मातशें वोगोत 15 मिनट दवरता आनी हांव दुसरे मसालो करपा लागोता. आतां हांवें बरो मिक्स केला. आतां न्हू हांवें 4 टोमाट घेयल्याय पिकलोलीं आनी 2 पियाव घेयल्याय मिडियम. आनी ते हांव न्हू लांबयेन कातोता तेजे आतां पासत मसालो करपा पासत. ओके, आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता. आतां न्हू हांवें कायल तापोवन दवरल्या आनी तितून हांवें थोडें तेल घायलां. तेल घायलां आनी आतां तितून हांव बटर घातां. तो मसालो भाजून घेवपा जाय म्हाका, तेका लागोन. ओके, आतां न्हू हांवें 2 बे लिव्स घायल्याय आनी 5 हांवें हें घेयल्याय लसूण घेयल्या आनी तो आल्या घेयला हाफ इंच असो. ओके, तें घेयलां आनी 2 न्हू हांवें सुकल्यो सांगो घेयल्याय. 2 सुकल्यो सांगो आनी 1 जिते सांग घेयल्या. ओके, ते मातशें हांव हितून फ्राय करून घेता. मातशें तें भाजून घेता आनी मागीर आतां न्हू आनी काजू बी घेयल्याय. हे मोठी बोव आहाय त्यो आनी त्यो सगल्यो बारीक पीस आहाय, कित्याक मुगे हाफ चिकन आहा तें. हाफ चिकन आहा तेका लागोन हांवें बारीक पीस घेयल्याय ते आनी आख्खे पीस घेयल्याय. ओके, तेय घाता तितून. आतां न्हू तें मातशें फ्राय जालां. हांव तितून कांदो घातां. तो कांदो न्हू हांव चड भाजपा ना, मातशें हिंजोवन दवरतलें. आतां न्हू हो पियाव मातशें भाजोन येयला. ओके, तेदोन हांव न्हू तेतून 1 टी स्पून हांवें धनिया पावडर घेयला. हाफ टी स्पून हांवें जिरा पावडर घेयला. 1 टेबल स्पून गरम मसाला घेयला. आनी 1 टेबल स्पून हांवें हेजो काश्मीरी पावडर घेयला, काश्मीरी सांगा पावडर. ओके, हें आतां हांव बरें मिक्स कोता आनी हांव आतां तितून टोमाट घातां. आतां न्हू हांव तितूंक भाजोन येयला मसालो आनी सगलें. तेदोन हांव हितून टोमाट घातां. 3-4 टोमाट कातरलीं तीं घातां. तो मसालो भाजोन न्ही बरो वास येता तेजो अशें करून भाजूंक घायल्या आनी आतां तें हांवें टोमाट घायले आनी ती टोमाट हांवें मातशें हें जावपाक फ्राय जालें. हांवें थोडी न्हू कस्तुरी मेथी घायल्या तितून भाजपाक. आतां हांव तितून उदक घातां 2 कोपां
आनी मागीर ती बरी हें बॉयल करून घेता. तें बरें शिजपा जाय, तेका लागून तें हांव उदक पेजी घातां. मागीर तें हें जावन येवपा जाय, वांटपा जाय म्हाका, तेका लागून. ओके, एक 10 मिनट ते शिजयत तें चोयता कितू वगत लागत तो. इल्लेशें मीठ घातां तितू. हांवें न्हू तितून थोडें मीठ घायलां. आनी न्ही 2 धाकटी स्पून हांव हें घातां, साकर घातां, कित्याक तें आमटाणी बॅलन्स सांबाळपाक. ओके, आतां तें हांव धांकून न्हू लीड धांकून हांव आतां हांव तें मिक्स कोतां. मिक्स करून हांव तें धांकून शिजयतां. एक 10 मिनट ते चोयतां कितू वगत लागत तो हिं बॉयल जावपा. टोमाटा मातशें मोव जावपा जाय. आतां मुगेलें हेचो हिं टोमाटा हें जालें, सारकें शिजोन येयलें सोगलें. ओके, आतां हांव तेजो उस बंद कोतां आनी निवोन दवरतां, मागीर तें वांटपा लागोन. ओके, आतां हांवें न्हू कायल तापोवन दवरलें आनी हांवें तितू तेल घायलां. तेलूय तापोलो. आतां हांव तितू बटर घातां आनी चिकन मॅरिनेट करून दवरलो न्ही तें हांव तितू फ्राय करपाक घातां. आतां न्हू हांव तें टर्न कोतां आनी तें व्हड उज्याचेर मातशें दवरूंक जाय, कित्याक तेजें उदक सोडत ना जाल्यार सारको स्लो उज केल्यार हांवें दिसतो उज केला. तें शिजोवंकूय जाय, चड व्हडूय केलो ना. आनी अशें करून आडां आसताय तेंकां मातशें टायम लागता. आनी तें बरलें आसा तें मातशें रोकडें जाता, कित्याक तें काडां मातशें जीव आसोता भितू. तेका लागून मातशें अशें बेगीन फ्राय करपा पडटा. आतां मुगेलें हें चिकन भाजोन जालें. ओके, अशें करून तें भाजून घेवपा जाय बरें करून टर्न करून. सगळे आटी भाजून घेवपा जाय टर्न करून. ओके, आतां हांव तें काडटां प्लेटां. आतां न्हू हें मुगे निवोलें. आतां तेका हांव न्हू हें बे लिव्स आहाय ती हांव वांटपाक गायना. तें हांव मागीर तितू मसाल्यां घातोलें पोत्तून तें हांव दवरतां. आनी हे मसालो आहा तो न्ही हांव मिक्सचरां वांटपाक घातां सगलो. आनी उदक बी कांय घालपा नाका, हेच सोगलें मसाल्याचे उदकाचे तें हांव वांटून घेतां बारीक. आतां न्हू मुगे पेस्ट वांटून जाला. ओके, आतां हांव तो न्ही मातशें कितेंय बोट होल जायत मोटेलें हांव तो मातशें गाडून घेतां. आतां न्हू हांवें कायल तापोवन दवरल्या आनी तितून इल्लेशें तेल घायलां. आनी आतां न्हू हांव बटर घातां. तो मसालो घालपा जाय म्हाका वांटिल तो, तेका लागून. ओके, मुगेलो बटर मेल्ट जायत येयला. आतां हांव तो वांटिल तो मसालो घात तितू. ओके, तो मसालो घातां. आनी तितून मीठ बी सोगलें घायलोलें तें आहा तेका मीठ. आनी हांवें चिकन मातशें सुबेज लायिल्लें मीठ, कित्याक चिकन हांव मातशें सुबेज लायतां, कित्याक चिकनान तूं मागीर ओडून गिरोबी घेता. तेका लागून हांव जाय जाल्यार मागीर चिकन घातरी तितून मीठ जालें तें चोयतलें. तें हांवें तुमकां दाखयता आसतना हे मसाल्यां पळय हांवें सोगलें घायिल्लें तें सारकें आहा तेगेलें, जावं तीख आंबट
तुमगे टेस्ट तुम करपा जाय पडटलो आनी तुमक चिली लागत जाल्यार तुमी घालपाची. आतां न्हू एक मातशें बॉयल येयलो आतां तितू हांवें ती बे लिव्सां ओडो हांवें काण दवरलीं ती हांवें आंटपा घालूं न्हय ती हांव तितून घातां आनी ओल जाल्यार तेगे टेस्ट येवपाक. ओके ती हांवें आंटूंक घालूं ना. आनी कसुरी मेथी घेयल्या आनी ती न्हू क्रॅश कोता आनी ती घातां. कापल्या ती क्रॅश जाता ती जायना ती. ओके ती घातां आनी न्हू फ्रेश क्रीम घेयल्या हांवें फ्रेश क्रीम घातां. आतां न्हू हांव चिकन घातां. चिकन हांवें फ्राय करून दवरलो तें चिकन घात तितू सगलें. ओके आनी न्हू मातशें ओगोत धाकून शिजयता मातशें कित्याक खंयच्यानूय तेजो बरें टेस्ट येवपा जाय कोडी हेजो चिकनाचो बरें त्या फ्राय केलो आहाय तें मातशें मोव जावन येवपा जाय ताका लागून धाकून मातशें 5 मिनट हांव शिजयतां. तें आतां 5 मिनट हांवें धाकून तेका मातशें हें केलां शिजयलां. आतां मुगेलें बटर चिकन रेडी जालां. आतां मुगेलें बटर चिकन रेडी जालां. तुमी बी मुगेली रेसिपी ट्राय कराय. थँक्यू फ्रेंड्स. बाय फ्रेंड्स.